जमिल्ल्या सगळ्यांक संजना पब्लिकेशन्स आणि निलिमाबाईंचे वतीन उर्वेपर्यंत येवकार दिता. आज निलिमाबाईचे हे पुस्तक नवो निश्चय एक सगळ्यांक अजापशें निलिमाबाई आनी केन्ना बरयतालें काय म्हणून. त्यावेळेस ताका प्रश्न केलो तूं आनी केन्ना बरोवपाक लागलें काय. एक दीस म्हाका अक्षयान फोन केलो एक दीस सांजचो आणि बाबा आपल्याले आवयले अशें आशिल्ले बरयल्ल्यो कथा आसात आनी ताजे आपल्याक पुस्तक येवपाक जाय. आनी मागीर ताणें सांगलें ती कोण बी म्हणटा तें नाका सांगलें. आनी हांवें म्हळें अशें करया कशें आसता हांव चडसो अशें खंय खाची कोणशांनी लिपिल्ले लेखक सदांच सोदता आनी तांकां उजवाडा हाडटा. तांचे कडेन खूब मोठो टॅलंट आसता पूण तातूंतल्या जवळ 90 ते 95% लोकांक आपूण जावन मुखार येवपाचें नासता. सो तांकां कोणे तरी पुश करपाक जाय कोणे तरी हातान धरून मुखार हाडपाक जाय आनी हें पुस्तक अशाच वावरांतल्यान मुखार आयलां. निलिमाबाई ह्या खातीर परबीं पावतात. दुसरें म्हणजे निलिमाबाई सांग्यावेलें म्हणटकीर म्हाका राजयाचो जोक याद जाता. राजा सदांच केन्नाय जर फंक्शनाक आसलो जाल्यार म्हणटा म्हाका बोट दाखयता हे म्हणटा सांग्या वेले लोक अशें कित्याक तूं म्हणटा तो विचार तूं खंयचो पणजेचो मडगांवचो सावड्डेचो फक्त म्हणटा सांग्यार जे रावपी आसात ते सांग्या वेले लोक म्हणटात. म्हळ्यार आपूण सांग्या वेलो म्हणटा हे म्हणटा उंचे लोक म्हणटा. आनी आयचें हें पुस्तक नवो निश्चय हें तशेंच एक वेल्या पावण्यावेलें पुस्तक तुमकां वाचतकीर कळटलें कथा तातूंतल्यो कितल्यो सुंदर आसात त्यो. निलिमाबाईन सांगलें की आपल्याक एक 10-15 वर्सांचो मागीर गॅप पडलो कांय कौटुंबीक कारणाक लागून आपूण बरोवपाक शकले ना. पूण 1990 आनी ताचे पयलीं ते बरयताले सुनाप्रांतांतल्यान बरयताले. भांगरभूंयची सुरवातेक ताणें थोडें बरयलां. आयच्या ह्या पुस्तकाच्या निमतान हांव म्हणन की निलिमाबाईन ह्या पयलें पावल घाला पुस्तकाचें हाजे फुडें ताणें लेखनाक सुरवात करची आनी नव्यो नव्यो कथा आमकां वाचपाक दिवच्यो. ह्या पुस्तकाची तांक इतली आसा की ह्या पुस्तक आनी एक वर्स 1.5 वर्स भितर इंग्लीश आनी कन्नडाक ट्रान्सलेट जातलें आनी पब्लीश जातलें. आमची कोंकणी जी
एक तांकीवंत कथाकार आमच्यो जे आमचे कोंकणी कडेन आसात तातूंतली एक निलिमाबाई अशें म्हळ्यार अतिशयोक्ती जावची ना. हांव परत एक फावट तांकां परबी भेटयता. आयच्या सुवाळ्याचे मानेस्त आमकां हांगा लाभल्यात भोवमानेस्त विजयबाब सरदेसाय, गोंय राज्याचे महानीक आमदार. आयच्यो मुखेल सोयऱ्यो मानाच्यो सोयऱ्यो भोवमानेस्त नूतनबाई साखरदांडे, भोवमानेस्त अनंत बाबगनी आणि तुम्ही सगळे जमल्यात तांकां सगळ्यांक मना काळजा सावन येवकार दिता. देव बरें करूं. मानेस्तांचो भोवमान करूया. हांव मागतां शैली कडेन भोवमानेस्त विजय बाबाक फुलां भेटोवची. हांव मागतां आश्वी कडेन नूतनबाई फुलां भेटोवची. हांव मागतां शैली कडेन अनंत बाबाक फुलां भेटोवची. हांव मागतां सनवी कडेन दिनेश बाबाक फुलां भेटोवची. हांव मागतां अदना कडेन निलिमाबाईक फुलां भेटोवची. हांव मागतां मानेस्ता लागीं तांणी पुस्तकाचें उक्तावण करचें. नयनाबाई आडारकर हांणी नवो निश्चय पुस्तकाचें टायप सेटिंग केलां. तांतल्या कथां विशीं तिणें आपले बरे विचार मांडले. तर हांव मागतां विजय बाबा लागीं तांणी नयनाबाईक पुस्तक भेट दिवची. देव बरें करूं विजय बाब आनी नयनाबाई. ह्या पुस्तकातलें एक खाशेलपण म्हळ्यार बाय निलिमाच्या नातींनी आपल्या तांकी प्रमाणे चित्रां काडल्यात आनी तांचो आस्पाव नवो निश्चय ह्या पुस्तकांत जाला. तांची उर्बा वाडोवपा खातीर तांकांय पुस्तक भेट दिवया. तेन्ना हांव मागतां विजय बाबा लागीं तांणी भुरग्यांक पुस्तक भेटवण करची. शैली कामत. भोवमानेस्त विजय बाब हे गोंयच्या राजकारणात कार्यरत आसा. 2012 सावन ते फातोडेचे आमदार म्हणून कार्य करत आसात. तांचे कोंकणी मायभाशे कडेन ल्हानपणासावन नातें आसा अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. तांणी सदांच कोंकणी भाशे विशीं मोग दाखयला. जायतेदां ते पोटतिडकी विधानसभेत उलयतात. ते म्हज्या मम्माचे विद्यार्थी जावन आसात. देखून तांचें नातें वेगळेंच आसा. तांचे लागीं मागतां तांणी 4 विचार मांडचे. आज ह्या उजवाडाच्या सोहळ्याक नवो निश्चय हे पुस्तकाचे उजवाडाच्या सोहळ्याक उलयतना हांव मातसो इल्लो निर्वज आसा. कित्याक एक म्हणल्यार ही म्हजी टिचर आनी हांव तेन्ना धाकटो भुरगो. म्हाका खंयच्यानूच केन्ना हांवें चिंतूंक ना की म्हळ्यार कोंकणी लेखक आनी तिजें कितें म्हळ्यार खंयचें तरी म्हळ्यार खाचिल्ले कोणशांतल्यान काडिल्ली लेखिका आसूंक शकतली अशें हांवें चिंतूंक नाशिल्लें. सो पूण नवो निश्चय म्हणटा म्हाका दिसता आपल्या जिवनांत दीस येता तसो एवरी डे इज अ गूड डे म्हणून धरून नवो निश्चय करपाची गरज आहा. आमी अशे नवे निश्चय करीत आसतात. तातूंत एक मनीस ट्रान्सफॉर्म जावन एक लेखक जाता. तो खंयच्याय वर्सा आनी कितले वयाचेर जावंक शकता. हें अशें इतिहासांत खूब एग्जाम्पल आसा. पयर 7 तारखेक म्हजी म्हणल्यार म्हजी भायर पडिल्ली भयणीचेर हातून एक वेबिनार चालू आशिल्ली. थंय भाई मावजो उलयतालो की गोंयांत आनी चड करून कोंकणी लेखक म्हळ्यार नवे कोंकणी लेखक येनात. नवी एक जे म्हणल्यार इवोल्युशन जावंक जाय आनी जी डिस्कवरी जावंक जाय ही कमी जाता आनी ताणें तो खंत म्हणल्यार व्यक्त करता. म्हाका दिसता तातूंत रोखडेंच एक म्हणल्यार 7 तारीख आनी आज आमी 10 तारखेक आहा.
नवो लेखक आयिल्लो आहा वयले पावण्या वयलो अशें म्हणून ताणें सांगलां साद्या वयल्यान हांवें पुस्तक वाचूंक ना फाल्यांच्यान आमची एसेंब्ली सुरवात जाता परंच्यान 20 दिसांचे मागीर म्हजे भशेन हांव प्रयत्न करून पुस्तक वाचून कितेंय जर तिका फुडले दुसऱ्या पुस्तका खातीर इम्प्रुवमेंट सजेस्ट करूंक जाता जाल्यार एक भुरगो म्हणून सजेस्ट करतलो ताचे फुडें हांव हे सब्जेक्टाचो एक्सपर्ट न्ही पूण एक कोंकणीवाली आनी एक कोंकणी फॅमिलींतल्यान आयिल्लो मनीस म्हणून कसलोय तेंको कोंकणीवाल्याक खंयच्याय केन्नाय जाय पडलो जाल्यार हांव सदांच आसतलो इतलेंच सांगून म्हजी 2 उतरां आयकले म्हणजे बरें. देव बरे करू विजय बाब. भोवमानेस नूतन साकरदांडे फामाद कवयित्री त्यो म्हापशेच्यो. तांच्यो कविता खूब सुंदर आनी मनाक भावपासारक्यो. तांचे कांय कविता संग्रह उजवाडाक आयल्यात. पासवर्ड हो फामाद कविता संग्रह. पासवर्ड आनी जीण जाली कस्तुरी ह्या पुस्तकांक साहित्य अकादमीक पुरस्कार फावो जाला. तांच्यो कविता कमी पूण अर्थाचे तुरयेन भोव भारी. त्यो मम्माच्यो कॉलेजींतल्यो इश्टीण जावन आसात. तांचे लागीं मागता ताणें आपले विचार मांडचे. माचयेवेले मानेस्त आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त विजय बाब सरदेसाय, मुखेल सोयरे आनी आमचे इश्ट भाई भगिनी, आयच्या कार्यावळीची उत्सव मूर्ती निलिमा, तशेंच ताजे सोबीत अशें सूत्रसंचालन करपी अंबिका आनी निलिमाच्या मोगान आनी ताची अपुरबाय करून हांगा सगळे जमिल्ले ताचे सोयरे इश्ट आनी सगळे काव्य रसिकांक म्हजो नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं हांव निलिमाचे मनापासून अभिनंदन करता, कित्याक आज ताजें सपन पूर्ण जालें. ताजें आज पुस्तक आयलें आनी ही खोशी, ही पयलेपणाची खोशी म्हाका ताच्या तोंडार दिसता. पयल्याचें तशें सगळ्याकूच अप्रूप. पयलें भुरगें, पयली गाडी, पयलें घर, पयलें लग्न मातनिया म्हळ्यारूय जाता, त्या दोनूय लग्नां जाता. तर अशी पयलें कितें आसलें की सगळ्यांक एक खेरीच खोशी आसता आनी ही खोशी निलिमा बरोबरूच आज हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक जाल्या आनी आमी तातूंत वांटेकार जावपाक हांगा आमी सगळीं जमल्या. बेटर लेट दॅन नेवर म्हणून एक म्हणणी आसा. निलिमा सादारण 90च्या दशकांत बरयतालें, तेन्नाच्यान बरयतालें, पूण संवसाराच्या फापट पसाऱ्याक लागून तें आपल्यातल्या लेखिकेक विसरूनच गेल्लें. आनी दिसता आतां ताजी सेकंड इनिंग सुरू जाली आनी ताका दिश्टावो जालो की अरे हांवें इतलें बरयलें पूण हांव पुस्तक काडून पावलें ना. आनी खोशयेची गजाल म्हळ्यार ताजी भुरगीं ताज्या फाटल्यान लागलीं आनी ताजे कडल्यान हो पुस्तकाचो वाग करून घेतलो. त्या खातीर अक्षय अंबिका हांव तुमकां खूब परबी भेटयता, कित्याक आज हो दीस तुमच्या खातीर आनी ताज्या खातीर आयलो, नाजाल्यार ह्यो सगळ्यो कथा ताज्यो फायलीनूच उरपाच्यो. निलिमा म्हजे धेपे कॉलेजींतले क्लासमेट. तेन्नाय आमच्या हातान पेन आनी नोटबूक आसताले आनी आतां 45 वर्सां उपरांतूय पेन आनी पेपराचो सांगात आमी सोडूंक ना म्हणून सांगपाक म्हाका हांगा अभिमान भोगता. आनी म्हज्या वांगडची आनी एक लेखिका आज हांगा तयार जाली म्हणून म्हाका खूब खोशी जाता. कित्याक म्हजे बरोबरचे क्लासमेट बरे बरे CA जाल्या, दोतोर जाल्या, इंजिनियर. आमी फाटीं रियुनियन केलो तेन्ना आमी परत मेळ्ळी. तेन्ना म्हाका परतून निलिमाची त्या निमतान परत वळख जाली. म्हणजे खूब तेंपान अशी मेळ्ळी आमी रियुनियना निमतान. पूण आतां एक निलिमा आज लेखिकेच्या रुपान आयलें म्हणून हांव ताजें खूब ताका आमच्या कोंकणीच्या साहित्य क्षेत्रान हांव ताका येवकार दिता.
नवनिश्चय हांवें वाचून काडले. त्या त्या काळार जी जी गिजा निलिमाक सापडली ती ताणें वेवस्थीतपणेन फुलयल्या आनी बऱ्यो कथा आमकां दिल्या. निलिमाची भाशा ताची भाशा सामकी ओघवती आनी ताची शैली ही ताची स्ट्रेंथ. कित्याक म्हाका दिसता ताका ती इतले ते बरयत वता ताजो फ्लो की म्हाका दिसता ताका कांयच अडचण पडना एक कथा बरोवपाक, कित्याक अशी ती सारकी फुलत वता. कथा हो कोंकणी साहित्यांतलो गिरेस्त असो प्रकार. आज मेरेन कितल्याशाच साहित्यकारांनी साहित्याचे पोरसूं सोबीत सुंदर केला. आमच्या मदीं हांगा 2 कथाकार आसा. माया खरंगटे आसा जिचे 5 तरी कथा संग्रह आयल्या, 5-6 सुद्दां आसत. ती खूब वर्सांच्यान सातत्यान बऱ्यो कथा बरयता. तशेंच नयना आडारकर आसा, तिजो एक कथा झेलो आयला आनी एक येवपाचोय आसा. तर अशा ह्या पोरसांत आज एका नव्या रोपाची भर पडल्या आनी हो रोपो कोंकणी कथेच्या पोरसांतलो परमळ वाडयतलो हाची म्हाका खात्री आसा. नवनिश्चय ह्या कथा झेल्यान ताणें मध्यमवर्गीय समाजाच्यो व्यक्तिरेखा चित्रायल्या. मनशा मदले नात्याचे ताण, जिवितांतल्यो विसंगती आनी विरोधाभास हेरपाची नजर, ताका आसा म्हणपाची जाण ह्यो कथा वाचतना मेळटा. समकालीन जिणेन घडिल्ल्या घडणुकांचो, पळयल्या व्यक्तीच्या जिणेचो आनी एकूणच समकालीन जीवन वास्तवाचो सोद घेवपातूच ताच्या कथेक रस आशिल्लो दिसता. मानवी जिणेकडे पळयतना ताची कथा स्त्री चित्रणाक केंद्रस्थान करून आसा. म्हणजे स्त्री चित्रणाक ते चड वाव दिता. चडशा कथांनी ताणें फ्लॅशबॅक तंत्राचो उपयोग केला आनी हो फ्लॅशबॅक तंत्र जवळ जवळ 90च्या दशकांत सगळीच करताली, कित्याक तसोच एक ट्रेंड कसो आशिल्लो. हांव सगळ्यो कथा हांगा घेवचें ना, मुखार भायर कितें उलोवपाचें आसा. पूण हांव एक शॉर्टशें ताचे 4-5 कथेचे हांव ताचे कथानक अशें शॉर्टान तुमकां सांगता. कागूळ ह्या कथेन व्हडली भयण गेल्या उपरांत आपल्या परस वयान व्हड अशा भावोजी कडेन ताजी चली सांबाळपा पासत लग्न जावपाचो घेतिल्लो निर्णय ह्या कथेन मांडला. हो विशय आसा. खडतर हातून पिशा चल्या कडेन बापूय लग्न लावन दिता, पूण ती एक चॅलेंज कशी घेवन ताका मोग दिवन ती मनीसपणान हाडटा. दैवयोग ही कथा हातून 2 इश्टिणीची कथा आसा. तातूंतले एकले मरता तर दुसरे तेच्या घोवा वांगडा लग्न जाता. खंत ह्या कथेन नायिकेची 2 लग्नां जाता. पयले घोव गेल्या उपरांत ती दुसरें लग्न जाता, पूण तिच्या भुरग्याक दुसरो घोव आपणायना आनी सोडून वता. निमणें तिचे पयल्या घोवाचे चली मरता तेन्ना तो परत येता, तेन्ना ती ताका फाट करता. नशिबाची पावलां हातून ताणें आवय धुवेचे ताणिल्ले संबंध दाखयल्या. चडशा निलिमाच्या कथेचो शेवट खूब गोड आसता. म्हणजे ते पॉझिटिव्ह विचारसरणी म्हाका ताच्या सगळ्या कथांनी मेळ्ळी. फक्त मिनू ही कथा सोडून. मिनू ही एक सामकी काळजाक भिडपी कथा. मिनू एक ल्हान भुरगें. कथेचो नायक ताचो शेजारी. मिनू तांगेर खूब येता वता. मिनूगेर व्हडली घरगुती कार्यावळ आशिल्ल्यान ताची आवय एक दीस ताका ह्या शेजाऱ्यागेर सोडटा. पूण अचकीत काम जाल्ल्यान तो थोड्या वेळा खातीर भायर सरचो पडटा ताका. ताका दिसता मिनू घरा गेला आसतलें, पूण मिनूचो पत्तोच लागना. ताका सगळीं जाणां सोदतात, पूण मिनू खंयच मेळना. मागीर वाचता वाचता सगळें काळीज खपखपूंक लागता. खंय गेलें काय मिनू, खंय गेलें काय मिनू. मागीर दुसरे दिसा मिनू नायकाच्या ताच्या इश्टान दवरिल्ल्या घरा बंद आशिल्ल्या पोरण्या फ्रिजान मेळटा, पूण निर्जीव. आनी काळीज धस्स जाता आनी आंगार कांटो येता आनी दोळ्यांत दुखां आयल्या रावना. सगळ्याच कथांनी निलिमान सुंदर संवाद बरयल्या आनी खूब नॅचरल बरयल्या. आनी ताजी भाशा तर पयलींच सांगला, भाशा शैली उत्तम. तुमी मुद्दम सगळीं जाणां पुस्तक वाचा. तुमकां एक कथा सुरू केली की ते सबंद पुस्तक तुमी वाचल्या शिवाय केन्नाच रावची ना.
साहित्याची सेवा म्हळ्यार साधना ती करीत रावपाची. त्या खातीर अभ्यास आनी वाचन जाय. समाजाच्या प्रश्नाकडे पळोवपाची नजर जाय आनी ही नजर खूब विशाळ आसूंक जाय. आता समाजान खुबशे ज्वलंत प्रश्न आसात, देखीक डायवोर्स, ब्रेकअप, कोविडा खातीर तुटिल्ली तशेंच जुळिल्ली नाती, समलिंगी संबंध, तरणाट्या भुरग्यांच्यो आत्महत्या, लग्न काय करियर हातून घुस्पल्ली तरणी पिळगी आनी तरेकवार अशे खूब विशय आसा आनी हे सगळे निलिमान सोदून काडून बरोवपाक जाय. निलिमा, म्हजें एक पुस्तक आसचें हें सपन तुजें पूर्ण जालां, पूण तुवें आतां नवो निश्चय करचो आनी परतून पेन हातान धरून सेकंड इनिंगाक जोरदार बॅटिंग करची. कित्याक तुजे कडेन प्रतिभा आसा, जी सगळ्या कडेन सवसप आसना. तुका दैवी देण दिलें, तुजे कडेन प्रतिभा आसा, संवेदनशीलता आसा आनी विशय हेरपाची नजर आसा आनी आतां तुजे कडेन वेळूय आसा. म्हणूनय तुजो दुसरो बेगीन कथासंग्रह येवचो अशी इच्छा आनी आस्त बाळगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करून नंदनताई. भौमानेस अनंत अग्नी हे एक शिक्षक आनी लेखक जावन आसात. ते रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिरान कोंकणी शाळेंत हेडमास्टर म्हणून कार्य करतात. तांचे लागीं मागता तांणी आमकां 4 उतरां सांगची. नवनिश्चय या निलिमाबाईच्या पुस्तक प्रकाशन सोहळ्याचे मुखेल सोयरे, गोंय राज्याचे मानाधीक आमदार आणि आदले उपमुख्यमंत्री आमचे इश्ट विजयभाऊ सरदेसाई, आयच्या कार्यावळीक मानाची सोयरी म्हणून हजर आशिल्ली ज्येष्ठ लेखिका कवयित्री नूतनबाई साखरदांडे, ज्यांच्या पुस्तकाच्या प्रकाशन सोहळ्याक आमी जमल्या ते निलिमाबाई आणि सूत्रसंचालक अंबिकाबाई, तशेंच मुखार बशिल्ल्या मदीं ज्येष्ठ श्रेष्ठ अशे तरेचे लोक आसात तांकां नमन करता. खरें म्हळ्यार आयज जेन्ना म्हाका आयच्या कार्यावळी विशीं दिनेश बाबान फोन केलो तेन्ना मानाचो सोयरो म्हणून हांवें कन्फर्म केलें मानाचो सोयरो काय निवेदक, कारण म्हजी सुवात चडशा कार्यावळींनी निवेदक आनी तीच म्हाका सोंपता. आनी आयज येतकीच सुद्दां सुखदेश बाबान विचारलें म्हाका आज कंपेर कोण काय म्हणून, पूण हांव म्हणलें म्हाका वचून खबर ना, पूण कोण ना जाल्यार हांव आसा कंपेर म्हणून. आनी वचून म्हजी नजर त्या खुर्चेचेर आसा ज्या खुर्चेचेर अंबिकाबाई बसला. आनी खरें म्हळ्यार हांवें धरलें की आयज पुस्तक प्रकाशन जातकीर पयली संद म्हाका मेळटली म्हणून उलोवपाची, कारण पयलीं उलोवप सदांच बरें आसता, कारण जायतें उलोवपाक मेळटा. नूतनबाईन म्हजी अडचण थोडी समजून घेतली आनी उलयता उलयता म्हळें की कारण लेखका कडेन मनीस वळखुपाची, मनीस समजून घेवपाची एक तांक जाय पडटा, ती नूतनबाई कडेन आसा. आनी ताणें उलयता उलयता म्हळें की थोडे अग्नीकडेन दवरता म्हणून. बरेचशे नूतनबाई उलयलां जे म्हजे मनाक आशिल्लें, जे हांवें तयारी करून आयिल्लो, तरी आसतना थोड्योश्यो गजाली तुमचे मुखार दवरपाचो प्रयत्न करता. निलिमाबाई परबी भेटयता ह्या कथा संग्रहा खातीर, आनी चड परबी हांव संजना पब्लिकेशनाक भेटयता एकाच खातीर की कोंकणी साहित्या भितर जे अशे लिपून उरिल्ले लेखक आसात, लिपून उरिल्लो टॅलंट आसा, सर्जनशीलताय आसा, ती सोदून काडपाचें काम संजना पब्लिकेशन दिनेश बाब फाटलीं जवळ 2-3 वर्सां सातत्यान करता. ज्येष्ठ लेखक जे एस्टाब्लिश लेखक आसात तांचे साहित्य प्रकाशीत करप हे अर्थकारणाच्या नदरेंतल्यान फायद्याचें आसता खंयच्याय प्रकाशन संस्थेक. पण नवीन लेखक जे असतात, जे तरणाटे लेखक असतात किंवा पहिलेच खेपेर ज्यांची पुस्तकां येतात, अशा लेखकांची पुस्तकां उजवाडाक हाडप हे खरें म्हळ्यार तोखणायेचें. आनी तें काम सातत्यान दिनेश बाब फाटलीं कितलींशींच वर्सां करता, म्हणून संजना पब्लिकेशनाची हांव चड आनीक चड तोखणाय करता. निलिमाबाईची तोखणाय इतल्याच खातीर की आवय भाशेची सेवा करपी अशे तरेचें एक व्यक्तिमत्व. आनी म्हणून ज्या वेळाचेर कोंकणींतल्यान माध्यम मुळावें शिकप म्हळ्यार कितें तरी वेगळें, कितें तरी गंभीर अशे तरेची एक समजणी आशिल्ली, त्या वेळाचेर आपलो पूत अक्षय आनी आपली धूव अंबिका हांकां कोंकणी मुळावे शाळेंत घालपाचें धाडस तांणी दाखयिल्लें. आनी आमकां अभिमानान सांगत दिसता ज्या शाळेचो आयज हांव हेडमास्टर आसा की ह्या भुरग्यांनी कोंकणी शाळेंतल्यान शिकून मुखार खंय पावं येता हाची देख सबंद संवसाराक घालून दिल्या. पुस्तकाचेर उलोवपाक म्हाकाय आवडटलें, पण बऱ्योचश्यो गजाली नूतनबाईन कव्हर केल्यात, म्हणून हांव चड खोलायेन वचचो ना. ह्या पुस्तका भितर 10 कथा आसात. कागूळ कुवाडे उलगले, खडतर तप, दैवयोग, नवो निश्चय, नशिबाची पावलां, मनपरिवर्तन, मिनू, अस्तंतेचे सोबीत भांडार, खंत अशे वाटतं 10 कथांचो ह्या संग्रहा भितर आस्पाव आसा. नूतनबाईन उलयतना म्हळें की पयले भुरगे, पयली गाडी, पयले घर,
पण पहिले लग्न न्हया म्हणून. पूण ह्या कथा संग्रहा भितर म्हाका 3-4 कथा तरी अशे आसात तातूंत भितर दुसऱ्या लग्नाचो हें आयिल्लो आसा, सुयोग आयिल्लो आसा. सो त्या तरेतल्यान तशें दिनेश बाबान सांगलें की हो कथा संग्रह वेगळे तरेचो म्हणून तो खऱ्याच अर्थान खूब तरांनी वेगळ्या तरेन प्रकाशीत जाला. वेगळे तरेच्यो कथा आयज कोंकणी साहित्याच्या दालना भितर आयल्यात ही आनंदाची गजाल. कागूळ कथेचो ताणें उल्लेख केलो नुतनबाईन, हांव ताजेर उलोवचो ना. कुवाडे कथे भितर आपल्या घरकान्नीची ती कितले आपल्या परिवारा भितर रोळल्या हे पळोवपा खातीर परीक्षा घेता तिचोच घोव, आणि निमाणे कडेन कथा एका वेगळ्याच मोडण्याचेर वचून थांबता. आणि जशें नुतनबाईन सांगला कथेचो एक वेगळी तर हे म्हळ्यार गिरेस्ताय आनीक वैशिश्ट्य म्हळ्यार ह्यो सगळ्यो बऱ्योचश्यो कथा तातूंतल्यो ह्यो फ्लॅशबॅक स्वरुपात आयिल्ले कारणान त्यो उमळशीक वाडयत रावतात, म्हणजे निमाणे पर्यंत. आनी बऱ्याचशा कथांनी कथेचो शेवट हो वाचतना अपेक्षीत धरलो नाशिल्लो अशे तरेच्या शेवटा कडेन ह्यो कथा पावतात. खडतर कथेत परिस्थितीक लागून मनाचेर परिणाम जाल्ले घोवाक जाग्यार हाडपी अशे तरेचे बायलांची जी अशे तरेचे अस्तुरेची कथा सोबीत बरी ह्या कथे भितर चित्रायल्या. दैवयोग ह्या कथेत नुतनबाईन सांगला त्या प्रमाणे मोगाचो त्रिकोण दाखयला आणि निमाणे कडेन कथा परत एक फावटी वेगळ्याच हाचेर वचून मरणाचेर वचून थांबता. नशिबाची पावलां घोव मरतकीर ताचे खापर बायलेचेर कशें येता जायते फावटी आणि ताचो परिणाम घरांतल्या एकूणच वातावरणा भितर कसो जाता तें दाखोवन दिलां. मन परिवर्तन ही कथा म्हाका मातशी लागीं अशी म्हाका दिसली, कारण तातूंत भितर एका काळ्या रंगाच्या अस्तुरेक तिच्या कातीवेल्यान कशे तरेची हिणसावणी आयकूची पडटात. सोयरिकेच्या वेळार कशे तरेचे, अर्थात म्हाका काळ्या रंगाचो म्हणजे सोयरिके वेळार व्हडलो हे जालो ना, पूण जाल्यार एक चली जर काळी आसत जाल्यार तिचेर कशी तरेची पाळी येता अशे तरेचो हे तातूंत भितर हें केलें. आनी सदांच हांव स्वता मानता आपल्याक इज ब्युटी म्हणून म्हाका ती कथा इल्ली चड आवडली असो येता. अत्यंत सोबीत भांडार हातूंत भितर मोग आनी परिस्थिती हाका लागून एका मंदबुद्धी कडेन लग्न जाल्ले एका तरणाट्याक निमाणे कडेन आपलो जेचेर मोग आशिल्लो त्याच अस्तुरे कडेन कशें परतून एक फावट लग्नाचो योग येता तें दाखयिल्लें आसा. आनीक अशे तरेन ह्यो कथा सगळ्यो एक उमळशीक तयार करत मुखार वतात. ह्या कथा भितर नुतनबाईन सांगला त्या प्रमाणे मोग, त्याग, वेदना, संयम, समजिकाय, परिस्थितीक लागून निर्माण जाल्ली परिस्थिती खूब सुंदर उतरांनी निलिमाबाईन चित्रायल्या. या सगळ्या कथां भितर खूब मोजकी पात्रां आयल्या, जाय तितलीच पात्रां, म्हणजे लेखिकेन पात्रां जाय म्हणून वाडयली नात. मोजकी प्रत्येक कथे भितर 3, 4, 5 पात्रां चडांत चड, आनी ती गरजेची पात्रां बेश्टीच हाडपाक जाय, कथा वाडोवपाक जाय म्हणून वाडयिल्ली पात्रां हाडिल्ली पात्रांनी, आनी सगळीं पात्रां बरे तरेन तांणी चित्रायल्यात, बरे तरेन ती कथे भितर आयल्यात. आनी जायते फावटी अशें दिसता ती आमच्या भोंवतणी आसात म्हणून पात्रां समाजा मदीं ती आमकां दिश्टी पडटात. अशे तरेची पात्रां तांणी ह्या कथे भितर हाडल्यात. ह्या कथे भितर खंयच आडकथा ना. जायते फावटी कथाकाराक एक मोह जाता की कथे भितर आडकथा हाडच्यो आनी ताका लागून जो महत्वाचो मेन प्लॉट आसा कथेचो तो जायते फावटी हालता. पूण ह्या कथा भितर खंयच लेखिकेन आडकथा हाडूंक ना. एक कथा जो प्लॉट आसा तो सरळ मुखार गेला आनी ताका लागून नुतनबाईन सांगला त्या प्रमाणे परत किंवा दिनेश बाबान सांगला त्या प्रमाणे ह्यो कथा सहज वाचत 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 मुखार वच्यो अशे तरेच्यो जाल्यात. भास सादी सोपी, समजूपाक सोपी अशी तरेची सुटसुटीत भास, दिसपट्ट्या जिणेंत आमी जीव भास वापरतात, दिसपट्ट्या जिणेंत आमच्या घरांत जे तरेचे संवाद येतात ते संवाद तांच्या ह्या कथा भितर आयिल्ले आमकां दिश्टी पडटले. सगळ्या कथांचो एक सुंदर आरंभ जावप ही महत्वाची गजाल आसता. एक प्रभाव तयार करपाच्या नदरेंतल्यान, एक वातावरण निर्मिती करपाच्या नदरेंतल्यान, आनी म्हाका दिसता धाई कथा भितर एक सुरवातेची जी वातावरण निर्मिती करपाची गरज आसता ती ह्या धाई कथांनी तांणी सोबीत बरे तरेन केल्ली आसा. आनी उमळशीक तयार करत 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 मुखार वचपी ह्यो कथा सगळ्यो एका वेगळ्याच लेवलाचेर वचून थांबतात आनी एक वेगळोच प्रभाव वाचप्यांच्या मनाचेर घालतात. वाचता तशी उमळशीक वाडत वता आनी एका वेगळ्या लेवलाचेर वचून ह्यो सगळ्यो कथा थांबतात. एक ओडिया कवी पद्मश्री हलधर नाग जांकां हालींच भारत सरकाराचो पद्मश्री पुरस्कार मेळ्ळा, तांणी एके कडेन म्हणला की दरेकल्या मदीं एक कवी आसता पूण ताका आकार दिवपाची तांक मात थोड्या मदींच आसता म्हणून. हांव मातसो मुखार वचून अशें म्हणून की आमच्या प्रत्येका मदीं एक साहित्यीक आसता, आमच्या प्रत्येका मदीं एक लेखक आसता, पण त्या लेखकाक आकार दिवपाची तांक मात थोड्या मदींच आसता. आमी गोंयकार खूब लकी, आमकां बरो सैम मेळ्ळा, संस्कृती, लोकवेद, इतिहास अशे तरेचे कितले अंतस्रोत आमकां आमच्या साहित्या खातीर उपलब्ध आसात. आनी ह्या अंतस्रोतांचो जे लोक उपेग करतले, आपल्या साहित्या भितर हाडटले तेच लोक इतिहासा भितर तिगून उरतले. लेखकान सदांच मनीस वाचपाक जाय अशें आमी म्हणटात, आनी जो मनीस वाचता तोच बरे तरेचे साहित्य रचपाक शकता.
ह्या सगळ्या कथा भितर जी कॅरेक्टर्स आयले ती कॅरेक्टर्स जर पळयली जाल्यार निलिमाबाई कडेन हे मनीस ओळखुपाची मनीस वाचपाची तांक आसा आनीक ही मनीस वाचपाची तांक आसा जेन्ना म्हणटा वाचपाचो उल्लेख जेन्ना येता तेन्ना लेखन संस्कृती कोंकणी भाशे भितर खूब वाडटा नवीन नवीन साहित्यीक तयार जातात नवीन नवीन साहित्य उजवाडाक येतात पण वाचक तयार जावपाक जाय रांदले आनी जेवपी लोक जर नासत जाल्यार रांदिल्ल्या जेवणाचो कांय उपेग ना आणि म्हणून वाचक तयार जावपाच्या नदरेंतल्यान एक वाचन संस्कृती कोंकणी भाशा मंडळान वाचन विश्व नावाचे एक उपक्रम सुरू केला हाकाय बी आमी आमच्या तरेन पोसवण दिवपाक जाय म्हाका अभिमान दिसता की आयज ह्या कार्यावळीची सुंदर सुरवात सनवी आनीक अर्णा आनी इशस तवनान केली नॉर्मली खंयच्याय कार्यावळीची सुरवात हालीं अशे तरेन जाल्ली दिश्टी पडना ह्या ल्हान माणकुल्या भुरग्यांक इशस तवन शिकोवप आमच्या संस्कृती कडची नाळ तांची तिगोवन दवरप हे महत्वाचे आसा आणि ते तांचे पालक करतात तांची आजो आजी करतात म्हणून तांची तोखणाय आणि त्या तरेंतल्यान ही लोकसंस्था ही वाचन संस्कृती ह्या ल्हान भुरग्यां मदीं तिगोवन दवरपाचें काम जावपाक जाय आणि त्या तरेंतल्यान म्हाका परत एक पडाव तांच्या कथा संग्रहा कडेन जेन्ना येता तेन्ना ह्यो कथा जश्यो जाणट्यांनी वाचपा सारक्यो आसात तश्योच ल्हान भुरग्यांनी वाचपा सारक्यो आसा आणि म्हणून दिनेश बाबान जशें सांगलें की एक वेगळ्या तरेचो कथा संग्रह आणि वयाच्या नदरेंतल्यानय बी म्हणजे वेगवेगळ्या वयोगटांतल्या वाचप्यांच्या खातीर आशिल्लो कथा संग्रह अशें हांव ताचे कडेन म्हणत आज समाज माध्यमांचेर वेगवेगळ्या फॉरवर्ड धाडपाची संस्कृती तयार जाल्या आणि अशा हातूंत भितर आमची तरणाट्यांची किंवा आमची सगळ्यांची सुपट्ट समाजाची क्रिएटिव्ह जी कला आसा कौशल्य आसा ते कमी जावपाक लागला की जे आयलां ते मुखार धाडपाचें नवीन काय तातूंत भितर निर्माण करपाचें ना आणि अशा हातूंत भितर जे नवीन कितें तरी आनी स्वताचें अशें कितें निर्माण करतले रचना करतले नवी तेच लोक फुडें इतिहासांत वचून उरतले म्हाका एक दुबाव पडिल्लो की हांव ह्या कार्यावळीक मानाचो सोयरो कित्याक काय म्हणून आनी मागीर म्हाका एक त्रिवेणी संगम आमचे मदीं दिश्टी पडलो त्रिवेणी म्हणून नूतनबाईची कार्यावळ आसा मायादेवी आसा हांगा आनी नयनाबाई आसा तांची एक सुंदर कार्यावळ आसा हांगा एक वेगळे तरेचो त्रिकोण म्हाका दिसून आयलो की एक राजकारणी एक साहित्यीक आनी एक शिक्षण क्षेत्रांतलो अशें तीग जाणांचो हो त्रिवेणी संगम दिनेश बाबांनी अक्षयान घडोवन हाडलो हांव ह्या कथा संग्रहा भितरय बी राजकारणी नासत पण एक फायटर आसा आणि तो फायटर आमच्या विजय बाबा मदीं आसा म्हणजे हांवें धरलें की एक फायटराचो जो प्रतिनिधी आसा तो विजय बाब हातूंत भितर साहित्यीक मूल्य आसा त्या कथा संग्रहा भितर म्हणटकीर तांकां रिप्रेझेंट करपी नूतनबाई आणि एक शिक्षण घेवपाचे म्हणून बोध आसात आणि शिक्षण म्हणटकीर तो प्रतिनिधी हांव म्हणून सो त्या नदरेंतल्यान आमी तिगूय जाण वेगळे वेगळे हांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह विजय बाब तर रवींद्र बाबांचे भाचे रवींद्र बाब म्हणटाले की मेले उपरांत ज्यांची कोण याद काडचो ना त्यांची स्मारकां बांदप समजूं येता पूण जितेपणी जे अजरावरपणाच्या वाटेन चलत गेले त्यांची स्मारकां बांदपाची गरज ना ते आपल्या वावराच्या रुपांत अजरावर जातले आणि इतिहासांत उरतले म्हणून जे लेखक अशे तरेचे वावर करतात बरोवन दवरतात ते सदांच अजरावरपणाचे वाटेन चलत उरतले आणि इतिहासांत सदांच उरतले आणि त्या नदरेंतल्यान निलिमाबाई हो जो नवो कथा संग्रह उजवाडा हाडून ह्या लेखनाच्या माळाचेर जे आपले अस्तित्व हे केला तातूंतल्यान लेखनाच्या स्वरुपांत ती सदांच एक उगडास म्हणून एक याद म्हणून आणि एक लेखिका म्हणून इतिहासांत फुडें उरतली बाकीबाब बोरकार म्हणजे लेखक कसो उरता इतिहासा भितर हे सांगपा खातीर बाकीबाब बोरकारांनी आपल्या जिणेच्या कालखंडाचो यादीचो दीस आमी मनयलो बाकीबाबांचो बाकीबाब बोरकारांनी आपल्या जिणेच्या निमाणे कडेन एक कविता बरयल्ली मराठी कविता आणि त्या कवितेतल्या सेकंडाच पॅराग्राफा भितर तांणी म्हणिल्लें मी विझल्यावर त्या राखेवर नित्याच्या जनरिती प्रमाणे विस्मरणाचे थंड काजळी उठेल थडके केविलवाणे आपण म्हणतकीच आपल्या थडग्याचेर विस्मरणाची काजळी उभी रावतली म्हणून म्हणजे आपल्याक सगळे लोक विसरून वतले म्हणून पण ह्याच कविते भितर निमाण्या पॅराग्राफा भितर तांणी म्हणिल्लें मी विझल्यावर त्या राखेवर पण कोणा अवसेच्या रात्री धुळीत विखुरल्या कविता माझ्या धरतील चंद्रफुलाची छत्री म्हणजे आपण आसोना पण खंयच्या तरी उमाशेच्या रातीर चंद्रफुलाची सत्री घेऊन आपले वाचक आपल्या कवितेचेर चंद्रफुलाची सत्री घेऊन असतले म्हणून हो आत्मविश्वास आहे लेखकाचो आणि म्हणून बाकीबाब म्हणटालो की आपण फक्त लेखक नाही आपण प्रज्ञावंत म्हणून आपल्याकडे प्रज्ञा असता लेखकाकडे प्रज्ञा असता आणि तीच ताची तांक असता आणि त्या नदरेंतल्यान निलिमाबाई ही आमच्या फुडाराच्या हातूंत भितर तांचे कथा तांचे साहित्य चंद्रफुलाची छत्री आमी सगळे वाचक घेवन ह्या कथांचेर उबे रावतले फुडाराक अशी आस्त हांव बाळगितां आनीक जशें नूतनबाई एक हावेस परगटायला की फुडाराक अशे कथा संग्रह कोंकणी सरस्वतीच्या दालनात
नवीन आणि नवीन कथा संग्रह चड आनी चड कथा संग्रह तांणी हाडपाचो निश्चय नवो निश्चय करचो त्या खातीर तांकां परबी भेटयता आनीक म्हाका ह्या कार्यावळीक मानाचो सोयरो म्हणून आपयलो आनीक म्हाका उलोवपाची संद दिली आनी तुमी सगळ्यांनी म्हजें उलोवप आयकून घेतलें म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं आनंद बाब. म्हज्या आवय विशीं म्हज्या मनांत आशिल्ले उमाळे हांव तुमचे मुखार दवरपाक सोदतां. म्हजी आवय खुबश्या कला गुणांनी समृद्ध आसा. गणपती बाप्पा हो 14 कला गुणांचो स्वामी. तांची म्हज्या आवयचेर भोव कृपा जाल्या जावी. जेवण खाण करपाक सुगरण, शिवणकाम भरतकाम हातूंय तिका रुची आसा. बऱ्यांतली शिक्षिका, अवघड विशय स्वता शिकून घेवन सोंपो करून शिकोवपी, कोणाच्याय अडी अडचणीक धांवन येवपी, बरी घरकान्न, शिवाय फुलां फळां झाडां पोरसूं हाची तिका आवड. पोरसूं विशीं तिचे आशिल्लो तिचो मोग 1-2 कथांनी दिश्टी पडटा. तिणें आमचेर खूब बरे संस्कार केल्या आनी अडी अडचणी धिरान तोंड दिवपाची शक्त आमचे भितर जागयल्या. हांव तिचे लागीं मागतां तिणें आपले विचार मांडचे. मनीस विजय बाब. हांव हो विजय म्हजो स्टुडंट. ल्हान आसतना तो आमच्या इस्कॉलांत शिकपाक आयलो. ताका हांव अजून पर्यंत विजय बाब म्हणना, पण आज तो विजय बाब म्हज्या खातीर भोवमानेस विजय बाब. तशें नूतनबाय आनी हांव कॉलेजीन शिकतालीं आनी तेंय म्हज्या हाका आयलें म्हणून म्हाका खूब खोस जाली. ताणें आपोवण्याक मान दिवन तें आयलें, म्हापशे साकून आयलें म्हणून ताका ताजेर हांव उपकारी आसा. आनंद बाब, भोवमानेस आनंद बाब, ताणें आमच्या आपोवण्याक मान दिवन तें हांगा आयलें. तांकांय हांव देव बरें करूं. आतां म्हजें हें 30 वर्सां पयलींचें सपन अक्षय आनी संजना पब्लिकेशनाचे सुदीन बाब दिनेश बाब मणेरकार हांणी फोन केलें आनी म्हाका हांगा रावन उलोवपाक तुमच्या मुखार उलोवपाक संद दिली म्हणून हांव भोव उपकारी आसा. जेन्ना हांव SSC पास जालें तेन्ना म्हज्या बापायन म्हजी तजवीज केली की हांव वेपे कॉलेजीन वचून तेंच्या वसतिगृहांत रावन थंय शिक्षण घेवचें. तेन्ना म्हजे कानार वसतिगृहाच्या चलयाच्या कुडी भायर जाल्ली एक गजाल म्हज्या कानार पडली आनी ती म्हज्या मनाक भोव अशी हे करून उरली. आनी तेन्ना हांवें ती विचार करून ताजेर एक ल्हानशें लिखाण केलें. स्वर्गीय कमलादेवी राव देशपांडे आमच्या वसतिगृहा पासून 10 मैलाचेर आशिल्ली. हांवें तिचे कडेन तें लिखाण सहज तिचे कडेन व्हरून दिलें. तिका तें इतलें मानवलें की तिणें तें आकाशवाणीच्या केंद्राच्या तांच्या अधिकाऱ्यां कडेन व्हरून दिलें आनी तांचें म्हाका आपोवणें आयलें. हांवें आकाशवाणीचेर तें सादर केलें आनी तिचें इतलें कौतूक की तिणें तें मना पासून आयकलें आनी म्हाका म्हणजे हांव तेन्ना जस्ट हांव तें बरयलां तिणें म्हाका फोन करून सांगलें की पळय तुजें लिखाण आनी सादरीकरण दोनी बरीं जाल्यां तेन्ना तुवें अशें चालू दवर. आज हांव स्वर्गीय कमलादेवी राव देशपांडे ह्या माचयेर रावन म्हणटा की त्यो म्हज्यो पयले गुरू आनी तांकां हांव हांगा रावन नमन करतां. अशेंच कथा हांवें एक इस्सापत्र म्हणून कथा बरयली आनी ती हांवें आकाशवाणीचेर पोस्ट केली. तेन्ना माधवबाब बोरकार, शेणवी बोरकार हे मुखेल अधिकारी म्हणून बदली जावन आयिल्ले आनी तांचे संस्कार हांवें ही कथा सादर केली. ते रिकॉर्डिंग रुमान बशिल्ले, भायर येयले आनी तांणी म्हाका शाबासकी दिली, कौतूक केलें आनी तांणी मार्गदर्शनय केलें. म्हणून हांव तांची ते मातशे भलायकेन हे आसा तांकां बरी भलायकी आवडयता. ल्हानपणा विशींचे म्हजे थोडीशें सांगपा म्हणजे हांव आनी म्हजी भयण आज त्यो हांगा आसात, सुषमा कंटक, ती सामकी शांत आनी हांव तोमसोड कशें. म्हणजे तिच्या रुपान आनी तिच्या रुपान आनी म्हज्या रुपान कशें म्हज्या आनी तिच्या वांगड्याक सदांच तुलना जाता. आनी हांव तिसरें, दोन भावां मदलें म्हणटकीर
म्हाका कितें जातालें, हांव जेन्ना ल्हान आसतालें तेन्ना म्हाका तांचे दोगां भशेन खेळचें वागचें कशें दिसतालें. आनी ते फुटफुटान लिपोवन दवरताले आपली गोफिणी गड्डे आनी चिकनळी, म्हणजे हें घालून मारता पळय आमी तेफळां घालून ती आमी हळू काडप आनी भायर वचून खेळप आनी मागीर तांचो पेटूय खावप. भरपूर म्हाका पेटला ताणें तांची वस्तू हात लायतकीर. आतां ते म्हणजे खूब माया करता. तातूंतल्यान मागीर कितें जातालें, कोण सोयरी आयली बियली म्हजी आवय आयकुपा पडटालें हांगसुमन, हें तुजें बरें उतरतलें, हें गो बाय कितें चली आडांगी मुगो हें, अशें म्हणून लोक म्हाका हें करताले, म्हणजे सोयरी म्हणटाली. आनी तें म्हज्या मनान उरून उरून मन परिवर्तन ही कथा म्हजे कडेन कथेन म्हजो जल्म घेतलो 82-83 वर्सां. पूण ती म्हज्या गोंयांतूच उरली. मागीर हांव कथा बरोवपाक लागलें. णव निश्चय ही कविता 1991तली. ती हांवें राष्ट्रमतार सादर केली आनी राष्ट्रमताच्या तांणी अधिकाऱ्यांनी म्हाका 15 रुपया मानधन म्हणून धाडून दिलें. तें म्हजे खातीर खरें खूब खोशयेची गजाल आशिल्ली. आनी म्हाका मागीर उमेद आयली आनी हांवें सुनापरांत राष्ट्रमत हातूंत 4-5 कथा सादर केल्यो. मागीर कांय घराच्यो अडचणी लागून कांय जबाबदाऱ्या लागून म्हज्यो ज्यो बरयल्ल्यो कथा त्यो अर्दकुटी उरल्यो. अक्षयान एक दीस म्हाका सकाराम बाब बोरकार कडेन ताजी कितें फ्रेंडशीप रिक्वेस्ट आयलो आनी ताका सामको कोंकणी विशीं हें जावपाक लागलें. तो अमेरिकेक आसतना आनी ताणें म्हाका फोन केलो, मम्मा तुजें तूं बरयताली न्ही, तें कित्याक थंय तूं तशें दवरल्या. आनी ताणें अन्वेशा बायक फोन करून दिनेश बाबाचो नंबर घेतलो, दिनेश बाबा कडेन उलयलो आनी म्हाका सामको हें केलें की तूं त्यो आसा तुज्यो ज्यो गोंयांतान पडून आसा फायलीन आसा त्यो कंप्लीट कर, आमी तें पुस्तक काडुया. आनी दिनेश बाबान हांवें प्रत्येक ताका कितें कितें सांगिल्लें तें आमच्या उतराक पालव दिवन ताणें हें आज पुस्तक उजवाडाक हाडलें. म्हणून हांव तांचें आनी संजना पब्लिकेशनाचें खूब उपकारी आसा. आतां एक गजाल हें ल्हान सान माणकुल्या भुरग्याची तुमकां सांगन दिसता. जेन्ना तांचें दिनेश बाबा कडेन उलोवणें जालें तेन्ना तो चलयेक आपल्या धुवेक आपल्या स्कुलाक सोडटा आसतना गाडयेंतल्यान म्हजे कडेन पुस्तकां विशीं उलोवपाक लागलो. तर ह्या माणकुल्यान ताका सांगलें बापाय की आमी अमेरिकेच्या लायब्ररींत ही पुस्तकां म्हणजे आजेची पुस्तकां दिवया. तर तो ताका घेवन लायब्ररींत वता आनी थंय मराठी हिंदी सगळे भाशांची पुस्तकां आसा आनी त्या ल्हान भुरग्याक कोंकणी भाशेचें पुस्तक मेळना. कोंकणी भाशेचें एकूय पुस्तक थंय ना. मराठी आसा, हिंदी आसा. त्या भुरग्याचो हावेस ह्या आमच्या गोंया भायर आशिल्ल्या परदेशांत स्थायीकय आशिल्ल्या आतां वतल्या भुरग्यांनी असो हावेस धरचो आनी आमची कोंकणी भास थंयचे लायब्ररींनी थंय पावोवची अशें हांव मागतां. आतां विजय बाबा कडेन हांव अशें मागतां की ह्या आयच्या तरणाट्यांक तांचो खूब व्हडलें हें आसा. ताणें कोंकणी खातीर कितें तरी वावर करपा खातीर तांकां फुडें काडचें. ताका ती तांक आसा, ताजे कडेन ती लिडरशीप आसा. म्हणून हांव मागतां की कोंकणी भास ही आमची बोली न्ही, ही साहित्यीक भास. आतां पयलीं भोवमानेस रवींद्रबाब केळेकार हांकां ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळा आनी पयर भोवमानेस रामोदरबाब मावजो हांकांय ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळा. म्हणजे ह्या कोंकणी भाशेची ताक आमी समजून घेवपाक जाय. गोंयकारांनी जंय जंय आसा थंय कोंकणी भास पावोवपाचो यत्न करपाक जाय अशें म्हाका खूब मना पासून दिसता. तरणाट्यांनी चड तातूंत रस घेवचो, कोंकणीचो अभ्यास करचो. खूब साहित्य आसा, शेणेबाब पासून सगळ्यांचें साहित्य कोंकणीन भरपूर आसा. तें वाचचें आनी ताचें मनन करून ताजे विशीं मोग तयार करचो अशें हांव हांगा मत म्हजें उक्तायतां.
आनी तुमी सगळे आमच्या आपोवण्यांक मान दिवन हांगा आयले म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे माये मोगान उपकार आठयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं अम्मा. हांव मागतां होमा कडेन आनी मानेस्तां भेटवण दिवची. नूतन बाय. हांव मागतां बाब अक्षया कडेन ताणें सगळ्यांचे आभार मानचे. सगळ्यांत पयलीं इंद्र देवाक हांव नमन करता. आज पावसान आमकां मातसो आसरो दिलो, तुमकां सगळ्यांक हांगा येवचें पडलें, येवपाक मेळ्ळें, ताचे खातीर पयलीं इंद्र देवाक नमन करता. आमचे भोवमानेस्त विधानसभेचे वांगडी विजय बाब, आमचे मोमाळ सर अनंतबाई अग्नी, आमची नूतनताई साखरदांडे, कोंकणीचे म्हालगडे तुमी सगळे हांगा आज आसात, आनी सगळे आमंत्रीत तुमी मुद्दाम हांगा आयले. पावसान पसून गडगडीत पावसान पसून तुमी हांगा आयले म्हणून तुमकां सगळे काळजां सावन हांव धन्यवाद म्हणटा. अशें म्हणटात की एका भुरग्याक वयर काडूंक आख्खो गांव लागता. ह्या पुस्तकाक ह्या भुरग्याक जन्माक दिवंक आनी प्रकाशीत करपाक आख्खो गांव लागलो अशें म्हळ्यार अतिताय जावचें ना. सगळ्याक मोमान म्हणत तशें हांव आनी म्हजी धाकटी फामील आमी अमेरिकेक रावतात, डब्लिन कॅलिफोर्नियांत रावतात. लायब्ररीन कोंकणी पुस्तकां मेळनात हाची खंत जाली, पूण अशें ठरयलें जेन्ना कोंकणी ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळूंक शकता, कोंकणी गुगल ट्रान्सलेट जाली आतां, जाल्यार मोमाच्यो कविता आसात किंवा कथा आसात ताजें पुस्तक जावचें, तें पुस्तक सगळ्याक मेळचें, गोंयचे लायब्ररीन सगळ्याक पावचें आनी कोंकणी आमची सगळ्याक जावची असो आमचो थोडो प्रयत्न आशिल्लो. सो एक दीस अशेंच दिनेश बाबान सांगलें तें कोताक. अशेंच हांवें म्हजे आमीक अमिशा बाय सिंगबाळ हाका मॅसेज केली आनी म्हळें की आमी ठरयलां पुस्तक छापपाचें. आसा कोंकणी प्रकाशीत करपाक कोणी आसा? पयल्याच फावटी पुस्तक येता. 2 मिनटां भितर ताजी मॅसेज म्हाका रिप्लाय आयली आनी ताणें म्हाका दिनेश बाबा कडेन वळख करून दिली. आनी जशें दिनेश बाबान सांगलां, सांग्या वयले लोक फक्त उंच पावंड्या वयले लोक न्ही, पूण मनानूय तशेंच उंच. दिनेश बाब इतलो म्हणजे शांत आनी सरळ स्वभावाचो मनीस. ताणें म्हाका सांगलें रातचे 9 वरांचेर काय 9:30 वरांचेर तांच्या इंडियेच्या टायमार फोन करून हय तर आमी उलोवया. आनी उलयले आमी आनी म्हाका म्हणटा तूं कांयच भिनाका, आपूण सगळें सांबाळून घेता. आनी आज पर्यंत म्हणजे मनांतल्यान सांगता, सगळें आमी फक्त घरान बशिल्लीं अशें म्हळ्यार जाता, पूण सगळें जें हेवी लिफ्टींग म्हणटात आमी इंग्लिशीन तें दिनेश बाबान केलां. सो दिनेश बाब तुमकां आनी संजना प्रकाशन दोगांकूय मनांतल्यान हांव धन्यवाद म्हणटा. पुस्तकाक जायते जाणांनी हातभार लायला. नयनाताई हांगा आसात, तांणी टायप सेटींग केलां. चित्रकार कमलेश बाब आनी आमची माणकुली भुरगीं शेवरी बाय, सनवी बाय आनी म्हजे अण्णा आनी थोडी चित्रां काडल्यात आनी ती चित्रां पुस्तकान आसात, तुमकां पळोवंक मेळटलीं. सो तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा. अशें म्हणटात एक हो आसा आमचो, म्हणजे ताजे पयलीं हांव आवयचे विशीं 2 सांगूंक शकता. आवय विशीं कितें सांगूं, तांचे गूण इतले आसात की हांवूच एक पुस्तक बरोवंक शकता. शिक्षक आमकां खेळान हातूंत सगळ्या हातूंत आमकां फुडें काडल्यात. पण सगळ्यांक एक गजाल सांगचीशी दिसता की आवय भाशेचो जो मोग आसा, जो प्रेम आसा, तो आवय कडल्यानूच आमकां मेळ्ळा. आनी आमी अशें म्हाका दिसता की तांणी आमकां प्रेरीत सदांच केलां. आनी जशें म्हणटात जोत फुडें वता तशें फाटलें वता, तशेंच आमची भुरगीं प्रेरणा घेवन बरोवंक लागतलीं, कोंकणी फुडें व्हरतलीं अशी आस्त बाळगिता. एक फामाद लेखक अमेरिकेचो मार्क ट्वेन हांणी म्हणलां की क्लासीक जो पुस्तक आसता, जें क्लासीक पुस्तक आसता ताजें तोखणाय सगळे करतात, पूण वाचनात कोण.
हें पुस्तक घडये क्लासीक नासत, पूण हें पुस्तक तुमी सगळीं वाचतलीं आनी ताची तोखणाय करतलीं अशें आस्त बाळगिता. जय कोंकणी, जय गोंय, जय भारत.